आयचो जो कॅम्प आसा तातूंत तुमकां कॅटरॅक्ट डिटेक्शन मोती बिंदू जाला की ना हे निदान जावपाचे आयज तपासणी जावपाची आसा. रिजन हॉस्पिटलाची फूल टीम आयिल्ली आसा हांगा, ते तुमकां सांगतले कॅटरॅक्ट जाला की ना ते. त्याच प्रमाण कॅटरॅक्ट समज जाला जाल्यार रोटरी क्लबाचो फूल डिस्ट्रीक्ट म्हणटात तांच्या फूल संघटनेचो एक हेतू आसा की कॅटरॅक्टची सर्जरी जातले ते सगळे मोफत करून दिवपाची. सो तो हेतू धरून आमी फुडें सरल्यात. कॅटरॅक्ट समज जे कोणाक जाता ते रोटरी क्लब तर्फे तुमची मोफत कॅटरॅक्ट सर्जरी जातली. तुमकां लागून स्पेशली म्हाका दिसता खूब आमी कॅम्प ऑर्गनायज केले. हेल्थ रिलेटेड इश्यूज आसा पळय तांकां एड्रेस करपाचो प्रयत्न केलो. खुबशे इश्यूज आसा तेंचे कडेन आमी निग्लिजन्स करतात. लास्ट स्टेज पावसर आमी रावतात आनी लास्ट स्टेज पावतकच मागीर ते कठीण वयता, खर्चाकूय कठीण वयता वयता आनी आमकां ते कळना तेजेर उपचार सुदारपाक खूब म्हाका दिसता प्रॉब्लम जाता. तेका लागून टायमली हेल्थ चॅकअप्स जर आमकां जायत आनी फ्री हेल्थ कॅम्प्स जे आमी घेतात ते फ्री हेल्थ कॅम्प्स जर गांवांत घडत जाल्यार थोडेशे लोक फुडें सरतात. तुमची जबाबदारी आसा की तुमीच ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवन तुमचे शेजारी तुमचे नातेवाईक जे जेंकां कोणाक ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवपाक मेळटलो तांकां तुमी सांगचें, तांकां ह्या कॅम्पाक तुमी धाडचे. तेजे तेजे कारणान एक वेरी इम्पॉर्टंट असो आमी जेका दोळे म्हणटा हेची हेची निगा घेवप खूब गरजेची आसा. आनी आमकां कळना एक एकदां आमी ब्लर जाता, पेपर मातसो वाचपाक जाता म्हणून पयस जर पेपर वाचता जावं निकलेजन पेपर वाचपाचो सोडटा जावं आनी कित्याक लागून आमचे निग्लेक्ट जायत वयता ते इश्यूज ते आमकां जर कळात आनी टायमार जर कळात जाल्यार ताका जाय तो उपचार टायमली मेडिकेशन ताका जावन म्हाका दिसता तेजेर जावं शकता. गांवा खातीर एक फ्री मेडिकल कॅम्प जो आय कॅम्प केला तो गेल्या 2 दिसांक खूब हें केल्लो. तसोच हो जावपाक कांय हांगासर बाबाजीन खूब एफर्ट घातला, कित्याक सगळें कॉर्डिनेशन तेणीच केलां म्हणून ताका पयलीं हांव थँक्यू आनी धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तशीच सरपंचूय आमची आनी माचीर बसलेलो सांगपाची गरज ना म्हणून डायनॅमीक आमचो आमदार जयेश साळगांवकर तेकाय हांव म्हणटा चडान चड देव बरें करूं. कित्याक आयज खुबशे तेजो टायमूय शेड्यूल सारको टायट आसा तरी तो टायम काडून आमच्या खातीर तुमच्या खातीर खंय लोक आहा थंयसर आहा पूण तो टायम काडून तो येयला म्हणून तेकाय देव बरें करूं म्हणटा.